Welcome back. We have been discussing the municipal elections, we've been discussing tourism, we've been discussing corona, and we've been discussing development in the various municipalities and areas of the state. Now I would like to start with Ramesh Naik Rawat and the municipality, because he's going to be talking about two municipalities. One is Kepe and second Kunkoli. Yeah, Ramesh, सांग. ग्लेन पहिले आमी म्युन्सिपाल्टीचेर जर उलयलें जायत जर म्युन्सिपाल्टीक अशें आसा की कुंकळे म्युन्सिपाल्टीक सद्याक 3 पॅनल बसतलीं. एक काँग्रेसी बसतले, एक बीजेपी बसतले आनी एक जें आसा हे जे बीजेपीक आसले ते सुद्दां पयरूच थोडे स्टेजीचेर चडले, ते खंय तरी दुखवाले आनी ते आतां तितून भितर एक चेअरपर्सन बी आसात. ते एकट्यान जावन कुंकळे हितूंक एक पॅनल ओपन करपाक सोदतात आनी ह्या पॅनला 3 पॅनला मदीं हांगा फायट जावपाची आसा आनी तितून खरो फायट कशी जातली हेजेर आमी उलोवपाक शकनात. कित्याक आज कुंकळ्या अशें जालां की खंय तरी युरी आलेमा जो आसा तो कुंकळ्या भितर चल्ला आनीक सद्या तिकेट ताका मेळपाची हेजेर आसा असेंब्लीची. म्हणजे तो ताका आतां इतली इम्पॉर्टंट आसा की हे जे पॅनल आसा तें घेवपाक आपल्या हातीक. लास्ट टायम जे आता लास्ट पिरियड जो काबार जाला पॅनल, हे पॅनल पयलीं जोकी आलेमावले आसले आनीक त्या हेजेर चलताले. हालीं 6 म्हयन्या पयलीं ते बीजेपीन टेक ओवर केले आनीक बीजेपीचे पॅनल जाले कडेन आसा. डेव्हलपमेंट पळयलें जायत डेव्हलपमेंट सादारणसो कुंकळ्याक लमसम आसा, फूल ना. काही प्रोजेक्ट तेणी हाडला. कालच एक बिल्डिंगेचे आमी इनॉग्रेशन तेणी केले कडेन आसा सीएमा हातीन. तो एक प्रोजेक्ट जाला आनी एक प्रोजेक्ट जो आसा तितूंत हॉस्पिटल हाडपाचें आसा आनी तोय प्रोजेक्ट हरशीं जाले कडेन आसा. म्हणटकीर खंय तरी ही जी म्युन्सिपाल्टी आसा कुंकळेची ती त्या म्युन्सिपाल्टी कडेन अशी पेमेंट घालपाक सुद्दां पयशे ना खरे, पूण हे जे प्रोजेक्ट बांदले कडेन आसा तितूंत जर शॉपां आसा जवळ जवळ 50 शॉपां आसा, ही जर डील जायत तर कुंकळे म्युन्सिपाल्टी खंय तरी वयर सरतली. आनीक हेचेच एक भाग म्हणून पयरूच ते इनॉग्रेशन केले कडेन आसा. आनीक जो काँग्रेसी पयलीं MLA आनी आतां बीजेपी गेला क्लाफासो डायस, हेजें एक स्वप्न आसलें की थंय कितें तरी करपाक जाय म्हूण आपल्या कुंकळ्यांक डेव्हलपमेंट. पूण ताका तो डेव्हलपमेंट करपाक मेळना. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार ताका पयरूच ताणें परतें सांगलां सीएमाक की आपूण बीजेपी हेजे खातीर येयला की आपल्याक जे गोवा फॉरवर्ड आसा ते मिनिस्टर आपल्याक त्रास करताले आनीक आमची कामां हाडटाले, म्हणूनच आमी तुमकां सपोर्ट केला की ह्या हेजेर आमी डेव्हलपमेंट करचो म्हणून. आनीक कुंकळ्याक सद्याक डेव्हलपमेंट तो करतलो अशें म्हण लोक आशेन दोळे उक्ते करून पळयतात. कित्याक आतां टायम ना, थोडोसो आसा आनी तितूंत भितर सर्विसीस चड लोक सोदतात. ह्या हितूंतल्यान जर गेल्यार कुंकळ्याची जर म्युन्सिपाल्टीचो हो सिनारियो आसा. आनीक केपेंच पळयत जाल्यार केप्याक जो बाबू कवळेकर आसा तो बाबू कवळेकराची पयलीं साकून ती हातींक आसली. लास्ट टायम 12 आसलेले, आतां 14 जाल्यात. 12तले 11 जाण बाबू कवळेकरान काँग्रेसी म्हूण त्या टायमार पॅनल केल्ले आनी आतां तेच पॅनल बाबू कवळेकराक बीजेपी तरी मेळ्ळे कडेन आसा. आनीक बाबू कवळेकर सद्याक थंय फूल पॅनल आपल्या हाडटलो हें तर क्लियर जाले कडेन आसा. कित्याक थंय सद्या ऑपोजिशन कोण ना. काँग्रेस जी आसा, काँग्रेस सद्याक ट्राय करता थंय हाडपाक हें करपाक. काँग्रेसी पॅनल तयार केले कडेन आसा, ते हाडपाक ट्राय करतले. पूण म्हाका दिसना की थंय काँग्रेसी पॅनल येतले म्हणून. आनीक कितले पॅनल घालूं कित्याक आनीक लास्ट खंयी आसूं बीजेपी ह्या कॅन्डिडेटाक कोणाले येवं बीजेपी आपल्या हितून हाडटले. हें पिक्चर जें आसा हें क्लियर जाल्ले कडेन आसा. कित्याक आनी तांकांय उपाय उरना की हे आमी बाबा दुसरें ऑपोजिशनाक म्हण. कित्याक प्रत्येका जाय आपल्या डेव्हलपमेंट जाल्लो. जर ऑपोजिशन रावलो हो डेव्हलपमेंट जावपा न्हय खबर आसा. आनी खंय तरी प्रेशर येतलो ह्या जे न्यू कोण कावन्सिलर निवडून येयले तेजेर तूं ओडपाचो आनी कशें ओडटात कितें दितात हें सगळ्यांक कळ्ळे कडेन आसा. आनी केपेची हें पळयत जाल्यार मायनींग एरिया तितूंतल्यान वयता आनी खंय तरी मायनिंगेचे लोक दुखवले कडेन आसात. तेंचो आतां टायम येयल्ले कडेन आसा की जर गव्हर्मेंटाचेर तेंचो राग पयर पणजे एक तांणी व्हडली मोर्चाय काडलो
पिसफुली, तो जर तुमकां दाखोवपाक जाय आनी ह्या बीजेपी जर तुमकां कित तरी बडी मारता जाल्यार हो एक उपाय आसा तांकां आतांचो की तेणी दाखोवन दिवचें बीजेपी आमकां नाका, आमगे काम केलें ना, आमगे मायनिंग स्टार्ट केलें ना म्हूण आमी बीजेपीक खंय तरी आज धपको दिवपाक सोदतात, जाल्यार होच तेंचे कडेन चान्स आसा आनी तो तेणी दाखोवच पडटलो. ना जाल्यार ही मायनिंगेचो इफेक्ट तांकां कांय पडपाना, आज तशें बीजेपीचें हें जातलें. But actually that is by the assembly, not so much for municipality. But anyway, we'll discuss this. हो पॉयंट मरे मातशे टायम मेवतकूच तो मातसो डिस्कस करूंक जाय म्हाका. ते रमेशान कितें म्हणलां ते कोणी येतले बीजेपी येतली म्हणून ते मातशे मागीर डिस्कस करूया. बट मातशी याद करूंक जाय ते. बट ना तुवें कर. नाव आय स्पेसिफिकली इन मारगांव आनी फातोर्डा तुमची 2 पालिका आसा. नाव फातोर्डा डेव्हलपमेंट, फातोर्डा सॉस्टो फातोर्डा पडटा न्हू, एंड मारगांव इज पार्किंग, मल्टी लेवल पार्किंग, मागीर ट्रॅफिक आनी सेकंड थिंग दोस पेट्रोल पंप्स काडपाचे. आय रिमेंबर वेन आय वॉज ट्रान्सफर, वेन आय वॉज इन मारगांव तेन्ना ते काडलेले आतां मोर दॅन 10-12 years. सो ते मेन इश्यूज. आनी गार्बेज, नॉट सॉस्टो, गार्बेज. बिकॉज मडगांव खूंय वयता थिंगा गार्बेज दिसता. हे इश्यू जाल्या न जाल्या आनी कितें एक्झॅक्टली आमचो तो स्टेटस मातसो सांगता, स्टार्टींग विथ सॉस्टो. संसोडो जो इश्यू आसा तो आजुनूय केन्ना सॉल्व जायत ना. ते कितें लोक कितें म्हणटा की संसोडो म्हटल्यार तांकां जे पॉलिटिशियन आसा तांकां ते भांगराचे ताते ते दिवपी कोंबडी म्हणटा ते. आनी ते कितें जाता इलेक्शनाक तो एक इश्यू काडटा, ते मुद्दो आसा तांकां की इलेक्शनाक झगडपाक म्हणून तो ते सॉल्व करपाक सोदना म्हणटा. हाचे पयलीं एक कॉस्मॅक म्हणून एक थंय येयल्लो प्लांट घातिल्लो एक बोगो वर्सां पयलीं, तो तेंच्या कडेन ते बरे भशेन हँडल करताले, पण तांच्यांनी तो ताका बरे भशेन करपाक दिवना आनी ताका थंयसल्यान धांवडायलो. त्या भशेन तो जो आसा पळय इश्यू तो आजून सॉल्व जायना. सेकंड म्हणटा ते आतां पॅनल म्हणटा तो मडगांवान टोटल अरावंड 7 पॅनल तरी जावपाक 7 जातले. 7 एक बीजेपी, दुसरे काँग्रेस, तिसरे आम आदमी पार्टी आनी तो सावयो कुतिनोचे शॅडो काउन्सिलर आसा तो एक पॅनलाक सपोर्ट करतलो. तिसरे सर ते एक अशें आयकोंक येयल्लें की एक दिगंबराचो क्लोज आशिल्लो तो मनीस म्हणल्यार घनश्याम शेवटकर म्हणून तो आपल्याले पॅनल घालपाचो चिंतता म्हणून सेपरेट. तशें आम आदमी एक घालपाक पळयतात. आनी फाटीं सर 2-3 म्हयन्या फाटीं गोवा सुरक्षा मंचान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली, तांच्यांनी कमिटी डिक्लेअर केली. तेन्ना तांच्यांनी सांगलें की आमी 7-8 सीट घालतले म्हणून. आनी तातूंत जे नवे जे हे आसा नवे उमेदवार आसा म्हटल्यार नवे भाशेन मारून रेडी जाल्ले आसा इंडिपेंडंट, जे म्हणजे जे पार्टी कडेन रिलेटेड आसा पण पार्टी तांकां पार्टी कडल्यान अपेक्षा आसा की तिकेट दितले म्हणून कोणाक पार्टी तांकां दिवपाक सोदना, ते आपूण इंडिपेंडंट रावपाक सोदता अशें आसा. आनी जर पार्किंगेचो इश्यू मडगांव सारको चडूच हे आसा. मार्केट सिटीनू आसा थंयसर आनी मार्केटान सायडीक कितें जाता, समज मार्केटान येतलो जाल्यार थंय तुका सायडीक पार्किंग जागो ना. ऑलरेडी जे शॉप ओनर्स आसात ते आपलेले व्हेकल घेवन येतात आनी ते व्हेकल थंय लावन दवरतात. ताच्या खातीर जे कस्टमर्स येता पळय तांकां लावपाक थंय व्हेकल लावन पार्क करून पार्किंग भितून मार्केटान येवपाक मेळना. तशें ते मार्केटचो प्रेसिडेंट आसा तोय तसो फाटले कितलींशीं वर्सां तो आवाज काडीत आसा की आमकां गिरायक जायना की हे पार्किंग येना म्हणून. आनी आतां तो पार्किंगे खातीर तांच्यांनी हें घातिल्लो आसा पळय ते फावंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा कितले वर्सां, तेजे खातीर कांयच जायना. कितें जावपाचें आसलें म्हटल्यार जे तेन्ना टेंडर काडलो तेन्ना तो जीएसटीचो इश्यू येयलो सर. आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें म्हणटा आपल्याक आतां ते जीएसटी वाडला तेच्या खातीर तो ताळमेळ जायना म्हणटा खर्च तो, तेच्या खातीर उरलो अशें म्हणटात. आनी संदीप मोपा गाजता सद्या. कालूय इश्यू जाल्लो कोणा भितर उडयल्ले, डिटेन जाल्ले ते 2 दीस पयले 3 दीस, आनी लोक मातशे बरे अपसेट आसा. ऑल्सो काल आमी पयले ते तो डिप्युटी कलेक्टर तेणें तेंचे मातशे वाद जाले विथ द पीपल एंड ऑल. आमकां कितें एक्झॅक्टली कितें इश्यू पयलो आनी कित्याक हे लोक इतले बेजारले, स्पेशली वेन सीएम सांगता 90% मोपा रेडी जाला म्हणून. वॉट इज द इश्यू संदीप? सीएम कसो सांगता तो म्हाकाय कळना, पण कितें आसा सद्या मोपा आसा काम चालू आसा, पण थंय वचून पळयत जाल्यार काम तशें म्हणजे विमान देंवपाची इतली परिस्थिती नाच. नाही इवन लेवल सुद्दां सारको जावना तो अजून तशें हें जावना. आतां प्रोसेस चालू आसा, काम चालू आसा, कामा बद्दल कांय ना, काम 100% तेंचें चालू आसा. आतां प्रश्न येता तो त्या लोकांचो, शेतकऱ्यांचो. आतां ते जे शेतकरी आसा ते म्हणटा कशें आमी तुमकां पयलीं तुमी मागली हय ना करून तुमकां दिली, डेव्हलपमेंटाक जागो दिलो, चलो डेव्हलपमेंट केलो तुमी. थोड्या दिसांनी तुमकां दिसलें ना आनी थोडी घेवची, थोडी म्हणजे खूब घेवची, हांव थोडी म्हणटा कारण तेंच्यांनी थोडी करून
आतां खूब जाल्लेली आसा ती परती घेतली तेंच्यांनी तशेंच सेम प्रोसिजर तांकां पणजे हाडप तेंच्या कन्सर्न डिपार्टमेंटान आनी थंय तांकां तुमची जमीन हेंची जमीन करून ते मागीर ती बार्गेनींग करून ते हें करप म्हणटा तो जालो थर्ड स्टेप येयली फोर्थ स्टेप येयली एक आसा आनी ते प्रोसिजर जायत आहा आनी जागो घेत आहा आतांचो जागो कित्याक घेत जवळ जवळ वन कितलो तो 1 crore कितें तरी सद्या हें जाल्लेलें आसा सद्या स्क्वेअर मिटर घेतलेलो आसा इनफ जागो आहा about तेंचे 12-13 anyway, yeah. आसा तेंचे कडेन खुबसो जागो आसा आतां म्हणजे एअरपोर्ट जावन भायर स्पेस आसा तेंचे कडेन भरपूर आसा पण आतां तेंच्यांनी एक नवो हें काडलेलो आसा की खंयच्यान तरी प्रपोज रोड आतां ते म्हणटा कशें सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेन्ना ते बिलान घातलेले आनी ते पास जावन येयलेले आसा आतां हो इश्यू आसा तो लोकां पर्यंत ते मोपाचे पावोवपाक जाय आसलेलो At that time, कोणाकूय खबर नाशिल्ली ती कोणाक खबर ना म्हणजे कशें आसा नोटिफिकेशन काडटा ते सगळे नोटिफिकेशन वाचता अशें बी ना आनी तांकां खबरच ना आनी रोड इन्स्पेक्शनाक धाडले रायट ऑथॉरिटी कोण आहा तांकां धाडले जे रोड ऑथॉरिटी आसा ती आनी ते वचून जर तेंच्या जर फिल्डांतल्यान जर हें करपाक लागले जमीन जर मेजपाक लागले म्हाका सांग समजा हांव थंय आसलेलो म्हाकाच खबर ना जाल्यार हांवें कितें करप तुज्या जमनीन केल्ले तुकाच खबर ना तुवें कितें करप पण ते लोकांक पयलीं समजून घेवंक जाय आसलेले लोकांक हो विशय मांडपाक जाय आसलेलो ते म्हणटा कशें ऑलरेडी तुमकां जागो दिल्लेलो आसा जमीन दिल्लेली आसा शेत काडून तुमकां दिल्लेली आसा रोड सगळे केल्लेले आसा हो आणखी रोड आनीक कितें आनीक कोणाक हो रोड तेंचो मुद्दो तसो आसा हो रोड कोणाक तोच खबर ना अजून आतां रोड करता जाल्यार पयलीं तांकां सांगपाक जाय आसलें आनी कालचो जो इश्यू जाला तो सारको चुकीचो इश्यू कसो जाला असो सगळे म्हणटा आनी खरो जालाय बी तो कारण बरें आसा तुमी अरेस्ट करता तांकां कितें त्या बिचाऱ्यांक खबर ना थंय कितें करता ते थंय येयल्ले जमनी आवाडोवपाक तांकां जो सगळ्यांक मागीर अरेस्ट करून एक आनी दोन न्ही जवळ जवळ 100+ लोकांक हे केले डिटेन केले आनी बरें आसा पेडण्या पुलीस स्टेशनार दवरूंक जाय आसलेलें तांकां ज्युरिडिक्शन थंय लागता पण हो कितें प्रोसिजर आहा तो म्हाकाय बी अजून कळना अशें पयल्या फावटी जाल्लेलें की मोपाच्यान तांकां थंयच्यान हाडप आनी वे दाखोवप पेडण्या पुलीस स्टेशनार वयता आनी थंयच्यान डायवर्ट जावप आनी एक म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर गाडी 1-2 गाडयो एक 1-2 गाडयो आमच्या अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर आनी कोणाकच खबर ना ह्या लोकांक खबर ना आतां कितें जातलें त्या लोकांक खबर ना हांगा कितें जातलें आतां कशें कळतलें कितें जालां आनी थंय जेन्ना हांव रिपोर्टिंगाक गेलो थंय तेन्ना तांकां विचारलें म्हणलें एक्झॅक्ट कितें कशें आहा ते म्हणटा आमकांच खबर ना पण आमकां हें केलें डेप्युटी कलेक्टरान तांकां डिटेन केलें आनी गाडयेन घालून तांकां व्हर म्हण सांगलें म्हापसा येयल्या बरोबर सगळ्यांक हाडून बसयले म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर विचारपाक गेलो जाल्यार ज्युरिडिक्शन पेडण्या लागता PI पेडण्या लागता ऑब्वियसली ज्युरिडिक्शन म्हणजे PI लागता पेडण्या हय आनी हांगा तांकां केन्ना सोडटले कितें जातलें कितें प्रोसिजर करप हे बी विचारांक खबर ना कारण अनपड चड शिकलेले नासलेले शेतकरी ते शिकोवंक ना आतां भितरल्यान जे शिकलेले आसलेले एडवोकेट गांवकर बी ते लास्ट 11 जाणांक तांकां काल दवरपाचो प्लॅन केलो अरेस्ट करपाचो हय ओके मागीर पॉलिटिकल पार्टी खुबशे वचून थंय बसलेले मागीर लेट डिसिजन जालें थोड्यांक सोडले ओके 11 जाणांक भितर दवरपाचें अशें जालें आनी another thing I wanted to म्हापसाय तुमचे डेव्हलपमेंट व्हडलें कांयच जावंक ना इतले वर्सां मिनिस्टर जावन MLA जावन ते म्हापसा सद्या फुटबॉल चल्लेलो आसा तूं म्हाजे कडेन मार हांव तुजे कडेन मारता आतां म्हापशाचो मेजर प्रश्न आसा तो म्हणजे बस स्टँड तो आतां कितल्यो 10-20 वर्सां जातले इतल्यान जर तो इतली सुद्दां जर माती हाडून दिसाक जर घातलेली न्हय इतलीच थोडीशी माती हाडून जर एक मुठभर सुद्दां घातलेली जाल्यार तो इतल्यान जावनूय वयतलो ताका नवी माती हाडपाक नाका आसलेली आतां फाटल्या फावटी तेंच्यांनी माती इतली घातली
की जवळ जवळ 1.5 करोड कितें तरी हें केला जालें मातीच फक्त. पण खरें पळोवन गेल्यार ती माती तेंच्यांनी हाडून घालूंक ना. कोण घर मोडटा तर तेंचे डंप आसता न्हय ते हाडून थंय उडयता ते. आतां हेंच्यांनी वयर लेवल थोडी माती हाडून नवी माती हाडून केली आनी आमी तितले हे केले. आतां ते पयशे खंय गेले हो चवकशेचो विशय, तो आमचो विशय ना. आतां तेंच्यांनी कशें केलां की म्युन्सिपाल्टीक केलेले 3 crores आतां परत ह्या सायडीन डायवर्ट केले, बस स्टँडाक डायवर्ट केले. आतां त्या दिसा CM वचून नाल्ल बी फोडले. आतां सद्या परिस्थिती अशी आसा आयज पर्यंत थोडे नाल्ल फोडूंक ना थंय. आनी आयज पर्यंत जे नाल्ल फोडटा ते जागे जर पळयशीत तूं जाल्यार एका प्रोग्रामाक कोणूच तुमी ना म्हणचे ना. एका प्रोग्रामाक 8 नाल्ल 9 नाल्ल तरी फोडटा. कित्याक फोडटा ते आयज पर्यंत कळना. आनी परिस्थिती अशी आसा की ते नाल्ल कोण खायना. हांव सदांच म्हणटा खूब फावटी इतले नाल्ल कितें फोडटा, एक नाल्ल फोडा बाकीचे कोणाक गरिबांक दिया. कोण आयकना. नाल्ल फोडटा आनी फावंडेशन स्टोन एका प्रोग्रामाक 3-4 फावंडेशन स्टोन जाता. ते मल्टी लेवल पार्किंग ते मडगांव ते कितले वर्स जाले कोण जाणा ते. तेच आतां मल्टी पार्किंग करपाची आसलेली तेचो विशय सध्या बंद आसा. मल्टी पार्किंग ऑलरेडी नाल्ल 2-3दा फोडले, मल्टी पार्किंगाक सुद्दां फोडले, पण अजून पर्यंत मल्टी पार्किंग न्हय ते लेवली जावना आनी कांयच जावना. आतां दुसरो आसा हो बस स्टँड कोणा कडेन वचचो. ते म्हणटा कदंबाचो, हे म्हणटा GSIDC कितें तरी बांदता खंय. पण खरें कितें हो तेका NOC दिना, तो तेका NOC दिना. हे डिपार्टमेंटा जर तुमची गव्हर्मेंट जर एकूच आसा जाल्यार हे NOC खातीर हे कितें फुटबॉल करता म्हाका काय समजना. आतां 3.5 कोटी आतां खंय मोडटले थंय. आतां परत लेवलींग पेवर्स घालतले आनी लोक भडकल्लो आसा. हेच्या पयलीं सिवरेज पायपलायन करून दवरलेली आसा ती जाली भितर मातयेनूच उरलेली आसा. वयर कोणाक खबर ना, फक्त ती पावसान कळटा. बुडबुडे सकयल्यान येवपाक लागले का जे उदक येता ते खंयच्या हेतूंतल्यान वयर येता आनी खंय सगळें फ्लो जाता. तेन्ना कळटा थंय कितें तरी घातलेलें आसा आदी आनी ते अमक्याच्या टायमान घातलेलें आसा. आनी तेच्या टायमान घातलेलें आहा ते आतांच्या टायमान सुद्दां कांयच जावंक ना. हो डेव्हलपमेंट. आनी बारीक इंटरनल रोड्स आहा न्हय तूं म्हापशान जाल्यार वयचो ना इंटरनल रोडांक. कालूच कोण तरी म्हाका 2-3 जाण म्हणपाक लागले अरे आमचे ते वयर सगळे हेचेर हिल सायडीक आसा न्हय तितले सगळे रस्ते आनी खरेंच गेले ते इतले गेले की वयर पासून तेंचे गेला न्हय ज्या जाग्यार तो जॉयंट जाला रस्तो तो सकयल ज्या जाग्यार जॉयंट जाला मदलो रस्तो सगळो फुटलेलो आसा. तेतूंतल्यान कशें म्हण हांवें त्या दिसा कॅप्शन सुद्दां धाडलेलें की रस्त्याचेर खड्डे का खड्ड्यांतल्यान रस्तो हे सोदून काडपाचें एक कॉम्पिटिशन कोणी तरी अरेंज करपाक जाय आसलेलें. कितें म्हणून करतलो म्हणजे सगळे रिपोर्टरांनी करप आणि तुम्ही सगळे शांत बसतले. म्हणजे तुम्ही फक्त पगारा दिसा फक्त तुमचे हे पळयतले अकाउंट पळयतले येले काय ना येले काय ना येले काय ना. आम्ही हांगा मारता तुमच्या फाटल्यान प्रत्येक रिपोर्टर मारता कारण ही चुकी आहा थंय तुजी ती चुकी आहा. ही चुकी आम्ही पत्रकारांनी दाखोवपाची हे म्हाका खरें दिसना. हे तेंचे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी हे कामां करपाक जाय नाजाल्यार तांकां थंयच्यान काडून तरी उडोवपाक जाय. थोड्या जाणांक आतां पेडण्याचे जर मामलेदार ऑफिस जर पळयशीत न्हय तूं जाल्यार इतले कंडिशन जाल्लेले आसा केन्ना तरी हाडून तांकां बसयल्ले आसा त्या डिपार्टमेंटान म्हणजे अख्ख्या बिल्डिंगेन ते थंय कितलीशीं वर्सां तरी बसलेले आहा. आतां थंय कसले फेविकॉल घातला तांकां देव जाणा. म्हाका सेम परिस्थिती उदकाची आसा. तो वाल्सन म्हणा हांव तेचें नांव सुद्दां घेता कारण ना तेचें नांव घेता कारण कितें तेचेर इतले हें जालें तो कांयच उलयना थंड बसता आनी अरे उदक मेळना आमकां हय हा म्हणटा तो. मोर्चा वेलो थंयचे सोडयता तांकां दिता पण जेंकां उदक खरेंच मेळना तांकां एक कितें तरी सांगलें ऑर्डिनरी आज ह्या सायडीन सोड त्या सायडीन एक तूं एक वे तयार कर. एक ह्या सायडीन बाबा वचूं न्ही तांकां एक दुसऱ्या सायडीन त्या सायडीन वचूं न्ही तरी. आतां तुकाय ना म्हाकाय ना सगळें बंद करून दवरप आनी मदीं कोण येता तांकां एडजस्ट कशें तरी करप. आतां हे मदीं कोण येता पळय ते सोदपाचें तेंच्यांनी. तर तेंचो इशू. Sandeep, thank you very much. Yeah, now I want to bring Ramesh in because he wants to add something to this. Ramesh, तूं कितें फायनल
ग्लेन फायनल म्हणल्यार आतां आमगेले खामोलकारान म्हणटा तशें गव्हर्मेंट जे ऑफिसर आसात ते खरेंच तांकां फक्त म्हयनो जालो की ना, म्हयनो जावचे पयलीं तांगे अकावंटाक पयशे येवपाक जाय, 1 रुपयाचे ते काम करनात. कित्याक हांव आतां कालची हेची गोश्ट सांगता, जें लेप्रोसी हॉस्पिटल आसा राय तुवें कुर्तोरी ते लेप्रोसी हॉस्पिटल 82 बांदलें. आनीक जेन्ना त्या टायमार लेप्रोसी चड आसली आनीक लेप्रोसी चड आसता म्हणल्यार पेशंट खूब उरताले, तांकां स्पेशल टीव्हीचो रूम आसलो, देवूळ आसलें आनीक तांकां खेळपाचो एक रूम आसलो आनी ते थंय बरें आर्ट बी काडटाले जे लेप्रोसी लोक आसा ते. जशें जशें जाता लेप्रोसी काबार जाली. पूण आज त्या हॉस्पिटलाची जी गत पळयली जायत सामकी बेड जावन सगळी घरां मॉडर्न गेले, येदोळी कन्स्ट्रक्ट केल्ली बिल्डींग ती आख्खी मॉडर्न गेले कडेन आसा, कांयच ना. म्हणल्यार हे गव्हर्मेंट ऑफिसर फक्त पयशे घेवपाक हांगा. आनीक थंय आतां न्यू इश्यू जाला की 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ती हेजी सेम हेजी हय सेम. तितूंतली 1 लाख जमीन जी आसा ती तेणी होम डिपार्टमेंटाक हेल्थ डिपार्टमेंटान ती ट्रान्सफर केल्या. थंय हें घालपाक IRBची एक कॅम्प घालपाक आनी थंय क्वॉर्टर्स तांकां रावपाक. लोकांनी जेन्ना गार्बेजीचो प्रश्न येयलो त्या टायमार तांकां पंचायतीन एक लेटर घातलें की आमकां थंय इल्लो जागो दिवचो म्हणून. त्या टायमार तांकां दिल ना आनीक तेजो रिप्लाय कित्याक ना काय म्हणलें जाल्यार रिप्लाय येयलो की आमी 1 लाख जमीन हेका दिले कडेन आसा IRB होम डिपार्टमेंटाक. ते कितें म्हणटात, तुमी ही जी जमीन आसा कोण तरी डोनेट केल्ली आनी थंय बरो प्रोजेक्ट तुमी हाडात, लोकांक बऱ्या पडटा तो, लोक 4 भुरगीं कामां लागता सारके प्रोजेक्ट हाडात. तुमी थंय IRB हाडून आमकां थंय ती घालनाकात, कित्याक आमी ही जमीन डोनेट केल्ली. आनी ह्या जाग्यार तुमी ते करतात. ती जर बिल्डींग जर थंय आसते कडेन भाड्या दिल्यार गव्हर्मेंटाक कितलेशे पयशे येता आसले. ही थंयची जमीन न्हय, इवन कुंकळी सुद्दां क्वॉर्टर्स आसात गव्हर्मेंटाले, हॉस्पिटलाचे आसात, PWDचे इलेक्ट्रिसिटीचे क्वॉर्टर्स आसात, ते कंप्लीट मॉडर्न गेल्यात. आनीक हे बेश्टी खर्च जाता गव्हर्मेंटाक, बांदतात कोट्यान रुपये पूण बांदतात आनीक हे कोण रावन जावन मोडून उडयतात. आख्खे गेले कडेन आसा. आनी खंय तरी ही ऑथॉरिटी जी आसा ती ऑथॉरिटी सामकी फेल जाल्ली कडेन आसा. तांकां फक्त पयशे जाय, तेंची कमिशन मेळ्ळें आनीक तेंची हे मेळ्ळें, तेंचें काम जालें, म्हयन्या पगार मेळ्ळ्यार पुरो, तांकां ते पडून गेलें ना. कित्याक ही सगळी जबाबदारी आसा ती PWDचेर उरता. कित्याक PWD रिपेरिंगाची सगळी PWD कर म्हूण PWD खंयची कांयच करना थंय. एक्चुअली तेणी पळोवपाक जाय आसता आनी हेंचेर लक्ष दवरपाक कोण ना. मेंटेनन्स आसता तेजेर लक्ष दवरपाक ना. मेंटेनन्स विचारलें जाल्यार मेंटेनन्स केन्ना आमकां फक्त 50,000ची मेंटेनन्स करपाक मेळटा. अरे इतली हे व्हडली तुमी बिल्डींग उबारता आनी 50,000ची तितून हे दवरतात मेंटेनन्स, कशें जातलें ते. आतां भाड्याक कोणी बारक्या रुमार रावता जाल्यार 5,000 भाडी सांगता, कमीत कमी 5,000 सकल ना. लायट बील आनी तें फारीक करा म्हणटा तुमी. आनी हांगा बऱ्यो जे उबारले बिल्डींग आसा देव जर अशी मॉडर्न गेल्यो तर फायदो कितें जालो, लास्ट पयशे लोकांली ते आमची सुद्दां वांटो आसा त्या पयशांक आनी हे आमच्या पयशांची मेळत तशी विद्वास करून उडयतात. हेचे खंय तरी एक अशी लोक म्हणटात आनी आमी म्हणटात की खंय तरी एक कमिटी हेचेर बसोवपाक जाय आनी ह्या कमिटीन ते हें करूंक जाय, पळोवपाक जाय खंय खंय कितली. गव्हर्मेंटाक ग्लेन हांव सांगता तुका, गव्हर्मेंटाक अजुनूय खबर ना की आपल्याली जमीन कितली आसा त्यो आनी आसा थंय थोड्यांनी प्लॉट केले म्हणून आयकता आमी. आनी हे प्लॉट करता हे MLA धरून ते तितलो तुमी मातशें सोडात, तुमकां कसलें परमिशन आमी हें करता म्हणटात. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. कित्याक लास्ट लोकांलो पयसो हो सगलो लोकांलो पयसो बरो यूज जावपाक जाय. कित्याक लोक हांगा जमनी दितात. आतां आमी पळयलें जाल्यार सगळी जमनी भायल्यांच्या हाती आसात, गोंयकारा हाती जमनी काय ना. Okay guys, Ramesh, thank you. This is an issue basically what is come out especially today with the elections coming up and lot of this agitation, that the governance issue, that the people are feeling alienated from the government, from the bureaucrats, from the government servants, and many of these projects and all are being forced on people without taking anybody into consideration. However, ultimately this is municipality elections. We don't have time. We could have discussed assembly probably next time. So maybe I don't know. Maybe there needs to be
course correction not only from the government but also from the people, wherein during election time the people can put these demands forward to the government. It's not only, it's during elections is when the most important time for people to put forward their demands. त्यांचे कितें आवडे आसा, तांचे कितें प्रॉब्लम्स आसा घालचे पयले, एंड कोण फुलफील करना दुसऱ्यांक घेवपाचे फुलफील करपाक. सो मोस्ट इम्पॉर्टंट इज नॉट जस्ट coming for agitation, coming, but also to show the government during elections, during voting, to come out and vote, to see that the government listens to the people. And that is the only way, I feel, at least, this is my personal opinion, that the government will listen to you. Otherwise, I don't think it will be of much use. If people just talk in the restaurants and bars and in the gardens and if they don't come out and vote for the same people again and again, or whoever they feel is correct or not. I'm not for any party or for any person. Anyway, thanks a lot, guys. It's been nice talking, and we have to take this election related and issue related and people related forward. We will be doing it in the weeks to come. Thank you very much, Thank you. all our reporters. Thank you. And keep watching Goa 365.